चलो गोयकार भावानो भयणीनो सगळे कडेन मागता की घरांतल्यान भायर सरनाका आनी हे दुयेंत इतले डेंजर आसा की जाता तितले बेगीन मनीस काबार जाता आनी प्लीज आमी मागता एक दुसऱ्या कडेन की घरांतल्यान भायर सरनाका आनी आमी सगळे लागीं मागता की आमी गाडी उबी केल्या कोविडा लागून हे कोविडा दुयेंताक लागून कितें एम्बुलंस टायमाचेर पावना आनी ताका लागून आमकां आमच्या ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टेक्ट करपाक जाता आनी जाता तितले बेगीन तुमच्या शेजऱ्यां भितर कोणी जर तर बरें ना जाल्यार आमकां प्लीज तुमी कॉन्टेक्ट करा आनी तुमचो फूल सपोर्ट जाय म्हणटा तो तुमचो वॉट्सएप ग्रूप कितले आसा तितल्यान तुमी हे शेअर करा. आयज आमी एक गाडी उबी केल्या आनी आमी फाल्यां आनी एक गाडी उबी करपाची आसा आनी तुमचो जर तर जाता तो बेगीन सपोर्ट आसा जाल्यार आमी आनी गाडी उबी करतले. काळजांत आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचो गाडयेचो नंबर आसा तुमी पळोवपाक शकता आमचो हो गाडयेचो नंबर आनी आमचो एनजीओचो नंबर आसा आनी आमी ही गाडी उबी केल्या. प्लीज तुमचे लागीं मागता की जाता तितले बेगीन तुमी हे लोकां कडेन पावया. ओके थँक्यू सो मच.